तिच्या संगी करया नमान म्हायती आमच्या तारुकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां बचावेची. केदें व्हडतें भाग मुरयेचें प्रसू जावचें आपल्या देवा आवय तरी आंकवार रावचें सर्वेसांच्यांक देख जावन सोबच्याक. भाग्यवान क्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सम्याच्या बडव्यान मरेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरी गर्भेस जाली. नमान मरे कृपेन बरयल्ले, सम्य तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपल्या सम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरे कृपेन बरयल्ले, सम्य तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरे कृपेन बरयल्ले, सम्य तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौज जावचे खातीर. मागया हे सोम्या, बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुता क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्ट आनी करसो वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंदाज करणी वत म्हणून आमी मागता, त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशे आदी तशे आतां सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशे आदी तशे आतां सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशे आदी तशे आतां सदां सर्वदा. आमेन. देवा गेल्ल्या बडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय, तुजे दबेन म्हजे मोत जोडाय, म्हाका राख सांबाळ. आमेन. देवा गेल्ल्या बडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय, तुजे दबेन म्हजे मोत जोडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोवन दी, समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर्पदेदारा बापाक, सर्ग आनी प्रितमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो, आंकवार मरेत हांव जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेबिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्पदार देवा बापाच्या उजवाक बसला, थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबा करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पयस सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सस्नाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळणी पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशे आदी तशे आतां सदां सर्वदा. आमेन. आयच्या दिसा नियाळया आमी दुखेचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, सुमी जेजू मळान मागतना रगत गमयता. ह्या वेळार सर्व काजारी जोड्यांनी तांच्या जिणेंत एकामेकाचे कश्ट दूख सोंसणीकायेन समजोवंक कृपा दी म्हूण मागया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आणि आमी आमचे चुकलेले आमची तान आमची बदका आमगोस आनी आमकां ताणले आमकां दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुझे सांगाता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैवान सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगेन मरिये देवाची माय, मोपी आमकां ते विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा पितान पवित्र आत्म्या. दुसरा दिवस आशीर्वाद. हे म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोणच्या उज्यांतलें आमकां निवार, समेस्तम्या चड करून तुजी काकुळटीची गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, सम्या जेजू कम्याक बांदून जरबादांनी मारतात. ह्या वेळार मागया आमी आमच्या कुटुंबांत आसच्या सर्व मालगाड्यां बासत जेजू तांकां बरी भलायकी आनी मोत्याचें समाधान फावो करून दी म्हूण मागया. आमचो बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आमची आमची बदकाम गोस आनी आमकां जालें पडून दिनाका पूर्ण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. मान मिलिये कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान आमेन. मिलिये कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान मिलिये आमेन. कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान मिलिये आमेन. कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मिलिये कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मान मरणाच्या मिलिये वेळार. कृपा आमेन. मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मिलिये कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान मिलिये आमेन. कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मिलिये कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान मिलिये आमेन. कृपा मिळले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रिया मध्ये तू सुदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमच्या खातीर केर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. माई बापा गणी पिता गणी पवित्र आत्म्या. जसो दिवस सदान सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोणच्या उज्यांतलें आमकां निवार, समेस्तम्यांक चड करून तुजी काकुळटीची अदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, सुम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकट सांडसितात. ह्या वेळार फिरगजेंत वावर करच्या सर्वांनी सेवाच्या मनाभावान वावरूंक तांकां सेवेच्या स्पिरितान बरोवंक म्हूण मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. हे म्हज्या जेजू आमचे पातकां आमकां बक्षी, हेमकोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेत सत्म्यांक चड करून तुमकां कडची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्ते समे जेजू कालवार पर्वत पर्यान खोरीस वावन वेता. ह्या वेळार मागीर आमी आमच्या दियेसेच्या सर्व याजका पासून जेजूची शुभवार्ता परगट करच्या तांकां जेजूची विंचणार आशिर्वादां तांचेर लाभोन दी म्हूण मागया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळें जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी देव तूं सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी देव तूं सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी देव तूं सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी देव तूं सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी देव तूं सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी देव तूं सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव सदीं फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंत देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी देव तूं तूं संगता श्रायंत तूं सदीम सदीम फॉल तुजे कुशीचे जेजू. भगेन मरे देवाची माय आमा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी दे तूं संगता श्रायंत तूं सदीम सदीम फॉल तुजे कुशीचे जेजू. भगेन मरे देवाची माय आमा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी दे तूं संगता श्रायंत तूं सदीम सदीम फॉल तुजे कुशीचे जेजू. भगेन मरे देवाची माय आमा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी दे तूं संगता श्रायंत तूं सदीम सदीम फॉल तुजे कुशीचे जेजू. भगेन मरे देवाची माय आमा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमचे पातकां आमकां बक्षी, हेमकोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समय सत्म्यान सड करून तुजी काकळजी अधिक गरज आसल्या सर्गार व्हरून पावय. 500 मिस्तेर समे जेजूस कुर्सार उमकळून आपल्या माय मुखार प्राण करता. ह्या वेळार शोशणाक वळख जाल्ल्यांक, दुबळिकायेन जियोवच्यांक, काम नासतना बेकार आसच्यांक देव तांकां आदार दिवन दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. नमान बरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तज्ञांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगज आसल्या सर्गार वन पाय. नमान रणये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कारसून आमी तुका आराधन करता. तर तूं आमचे शिकाये तुजे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुर्लभ ओंकारी मरये, बागेंत देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फळ जावचे खातीर. सोम्या काकोळत आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकोळत आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, सोम्या काकोळत आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देव बापा काकुळट आमची कर, देवा पोता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर, शांती त्रिंदादी एकाच देवा काकुळट आमची कर, भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाची माये आम्हा पासत विनंती कर, भाग्यवंती अंकवारीची अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर, देवकृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर, भोवनितळी माये आम्हा पासत विनंती कर, भोवनिस्कळवंती माये आम्हा पासत विनंती कर, कत नासले माये आम्हा पासत विनंती कर, आपोट माये आम्हा पासत विनंती कर, मोका पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर, विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर, सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती कर, रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर, सुडवंदराचे माये आम्हा पासत विनंती कर, भोवशानी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर, मना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर, परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर, पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर, दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर, विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर, निजेच्या आरस्या आम्हा पासत विनंती कर, जन्माच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर, आत्मिक पलगणा आम्हा पासत विनंती कर, मान फौज जाल्ल्या पलगणा आम्हा पासत विनंती कर, भक्तीच्या अपरमित पलगणा आम्हा पासत विनंती कर, गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनंती कर, दावेदाच्या बुर्जा आम्हा पासत विनंती कर, दडाच्या बुर्जा आम्हा पासत विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनंती कर, सोल्याच्या आरका आम्हा पासत विनंती कर, सर्गींच्या दरवाट्या आम्हा पासत विनंती कर, फांत्याभराच्या नखेत्रा आम्हा पासत विनंती कर, पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनंती कर, पातक्यांच्या आधारा आम्हा पासत विनंती कर, दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनंती कर, तळांतरकरांचे शेकाये आम्हा पासत विनंती कर, क्रिस्तवांच्या आधारा आम्हा पासत विनंती कर, बडव्यांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, पात्रियार्कांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, प्रवाद्यांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, अपोस्तलांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, मार्तीरांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, कॉन्सेसरांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, आमक्वारीचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, समेस्त भक्तांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, सेंबाच्या कथावेण गर्भे संभवले राणये आम्हा पासत विनंती कर, सर्गींक घेतले राणये आम्हा पासत विनंती कर, भोवपवित्र रोजाचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, कोटमाचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, समाधानाचे राणये आम्हा पासत विनंती कर, देवाच्या शेळये संसाराचे पाप करतले उगोस आमकां हे सोम्या, देवाच्या शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां हे सोम्या, देवाच्या शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळट आमची कर, तुझे ससाय काल हे देवाचे भगवंते माये आम्ही येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्व करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैव अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या अवस्थेने आगामी फौज आमचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझे एकल्याच पुतान आपले जिणे मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सोसणाचे बचावाचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंती आमकां मिरेचे भोव पवित्र रोजरेचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू वाट आपलेलो आमी स्वर पाडलो करिसो आनी तांतू बसयलें आमी जोडेचे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोरयेक समर्पण. म्हजे राणये आनी माये, हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजें भक्तीपण तुजें तें दाखोवच्याक आयचे राती हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजें तोंड आनी म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना देखून हे मोगाळी माये, हांव तुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी आस्त आनी वस्त म्हणल्यार बरी. ही मोरी